Revolutionary Goan Supremo Manoj Parab and Lone San Andre MLA Viresh Borkar called on DGP Jaspal Singh and discussed and briefed with him rising criminal activities in the state and cited the reason behind it was due to growing slum areas wherein criminals hide after committing crime. Speaking to media, San Andre MLA said that the DGP has given positive response to them and assured him that more police will be deployed in Agasai police station, which falls into his constituency. जे ड्रग्साचे इश्यूज जाल्ला ताका लागून आनी आमी तांकां ब्रीफ केले की आयज जे क्रायम्स जाता कितें आसा गोंयांत स्लम्स कशे क्रिएट जाला स्पेशली आनी ते स्लम्स आयज क्रिमिनल एक्टिविटी कशे प्रोमोट करता नाजाल्यार कशे ब्रीड करता आमी तांकां एक्सप्लेन केलें तांकां आमी थोडे एरियाजूय तांकां सांगला की ह्या एरियान कंपलसरी पोलीस वेरिफिकेशन आसा तें कंपलसरी कंप्लीट जावपाक जाय आनी सेकेंडली पेट्रोलिंग जावपाक जाय जें पेट्रोलिंग आयज जायना आनी ड्रग्साचेरूय ड्रग्स जो गोंयांत येता कसो जाता कितें जाता फाल्यां आमच्याय कडेन थोडे जर इनपुट्स आसले जाल्यार आमी तांकां सांगला आमी तांकां दितले म्हणून आनी तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केला की तेजेर ते एक्शन घेतले आपणाक पर्सनली धाड म्हटला कितेंय जर तांकां मेळ्ळें कितें आनी आमी हे ब्रीफ केले की आयज जे आमचे रॉबरीज जाता रस्त्याचेर चेन स्नॅचींग जाता जावं हांगा साखळी मारता गोंयांतली नाजाल्यार कितें मॉलेस्टेशन जाता ह्या हेचेर आमी उलयले ओवरऑल डिस्कशन जालें आनी तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केला की आमकां ते म्हणजे जे सपोर्ट जाय एज अ पोलीस डिपार्टमेंट जो सपोर्ट जाय तो आमकां मेळटलो आनी आमी हेंय तांकां सांगलें की आमचे जे रेवोल्युशनरीज आसा जे भुरगे आसा जे गांवागांवान आपल्या गांवांक लागून आपल्या गांवच्या लोकांक लागून काम करतात ते डिफरंट डिफरंट कंप्लेन्ट्स घालता डिफरंट डिफरंट ते इल्लिगलिटीज आसता त्या टायमार ते थंय वयता आनी प्रोब्लम हो जाता की पोलीस डिपार्टमेंट तेंचेरूच केसी घालता सो पोलीस डिपार्टमेंट लास्ट टायम आमी जेन्ना पंचायतीन गेले विचारपाक तेन्ना सेक्रेटरीन आमचेर कंप्लेन घातली मातशें कितें प्रोटेस्ट करपाक गेले जाल्यार आमचे कंप्लेन्ट्स घालता सो हें जावपाक जायना कित्याक हांगा लिटरेट शिकलेले भुरगे आयज एक गोंय वाटोवपाक आनी एक रेवोल्युशन करपाक एक चळवळ करपाक आपल्या गांवा खातीर आनी आपल्या आमच्या लोकांक लागून भायर सरलेले आसा सो ते डिमोटिवेट जावपाक जायना आनी तेंच्यांनी सांगला की आपूण जाता इतले बेगीन स्टाफ अरेंजमेंट करतलो जशें आनी ट्रॅफिकाकूय लागून आतां तुमी पळयता आसतले जुवारी जेन्ना ब्रिज क्रॉसींग करता आगासायम टू बामोलीम खुबसो ट्रॅफीक फ्लो हें जाता ब्लॉक जाता जावं चड ट्रॅफीक कंजेशन जाता सो आयज पुलीस आमचे मिन्स आमचे आगासायम पुलीस स्टेशनाचेर पुलीस दिवचे पडटा सो हांवें ऑलरेडी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की ट्रॅफीक पुलीस थंय डिप्लॉय करचें म्हणून कित्याक आयज थंय ट्रॅफीक पुलीस ना आमचे पुलीस आसा तांकां थंय डिप्लॉय करता आनी हांगा लोड खूब प्रेशर चड वाडलेलो आसा लोड वाडलेलो आसा पुलीस स्टेशनाचेर आनी लेडी स्टाफ जो लेडी कॉन्स्टेबल जावन लेडी पी एस आय आसपाक जाय सो हेय कमी आसा सो तेंच्यांनी सांगला तेंच्यांनी एश्युरंस दिल्लें आसा की हे आमकां जाता इतले बेगीन हे पुलीस हाडटले म्हणून आनी पेट्रोलींग जी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी जावं आनी खंयची एरिया जे आयज पेट्रोलींग खूब कमी जाल्ल्या सो ती पेट्रोलींग जावची म्हणून कित्याक चोरयो वाडल्या पूण पेट्रोलींग कमी जाल्या जेन्ना आमी विचारता तेन्ना खूब कडेन सांगता की स्टाफ कमी आसा सो आतां म्हाका दिसता आतां कॉन्स्टेबलाचे जावं बाकीचे पुलीस स्टाफ येवपाचे आसा सो ते जातकूच सगळ्याक प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो अशें सांगलेलें आसा पण आमचीय जबाबदारी आसा की आमी फुडाकार घेवपाक जावं आमकां कितें इनपुट्स मेळटा खंय कोण क्रिमिनल एक्टिविटीज करता ती इनपुट्स दिवचे पुलिसांकूय दिवचे आमकांय दिवचे जे करून आमी एक बरे भशेन जें आमचें गोंय आसा तें बरे भशेन राखूंक शकतले गोंय बरे भशेन फुडें व्हरूंक शकतले फॉर प्रायम रिपोर्टर तुकाराम मराठे पणजी.